Some residents said the fake promise of a new market is being dished out every year. The issue is discussed at every Gram Sabha. The Montserrat couple is in power for the last 20 years, yet no new market complex has come up in Talegaon, save villages. Vendors are scared to talk for fear of being targeted. सिच्युएशन इतले वाईट हा की त्या जागोच ना तेंका ती बायलां भायर बसता आनी भायर बसून पासून तेंका शेड ना टॉयलेट ना सारकी तेंका टॉयलेट वचपाक जाय घरान वचपाक जाय आनी यू नो दे हॅव टू एटमस्ट ट्रॅवल सो दिस इज अ कायंड ऑफ सिच्युएशन दॅट दीज लेडीज आर फेसिंग एंड पयल्यार म्हणून न्हू फेक प्रॉमिसीस केन्ना आतां ग्रामसभान आमी इतले पाटी रेज केला इशू की पंचायत कर जाय कितले मॅनिफेस्टोन सांगला की बाबा आमी एवरी इयर ते काडटा आनी सांगता वी वील बिल्ड अ न्यू मार्केट न्यू तालिगांव मार्केट एवरी 5 वर्सां काय जायत वयता आनी परतून ते म्हणटा वी वील बिल्ड इज इट सो डिफिकल्ट फॉर आर MLA एंड हीज वायफ और हजबंड बिकॉज यू नो दॅट्स अ कपल जोडी तांकां इतले डिफिकल्ट हा 20 वर्सां जाली दे आर इन पावर आनी एक तालिगांव बरो मार्केट करपाक जायना तांकां वेर देर इज अ विल देर इज अ वे जागो आसा पूण करपाक हांव नको कित्याक टायम लागता पयशे हा पंचायती कडेन करपाक पूण वील पावर जाय करपाक एंड दीस इज वन सिच्युएशन दॅट वी सी डे इन एंड डे आउट कंटिन्युअसली दॅट द लेडीज हू आर सफरींग ओवर दे आनी गेल्यार पासून न्हू ते बियोंड हा दे वील नॉट स्पीक कित्याक मागीर ते सांगतले तुका कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार मागीर तेंचेर पेज येतलो ते पासून आसा इफ यू गो एंड आस्क देम ते म्हणटले हांव उलयना म्हणून अशें सिच्युएशन आहा तालिगांवान आमचें हांव डायरेक्टली सांगता बिकॉज आय ऑल्सो हॅव गॉन ऑन ग्राउंड लेवल आय ऑल्सो सेड बाबा हांव व्हिडिओ करता हायलायट करता आमी ते म्हणटले तूं कर बाय तूं कर पूण कांय जावचें ना आमकां सांगता ती एक करतले ते करतले अजून पासून काय करूंक ना पाक शकता त्या मतदारसंघाचे मार्केट काय बरें सुंदर आसता मार्केट कॉम्प्लेक्स आसता पूण आमचे तालिगांव मार्केट हे कितलीशीं वर्सां आसा तेच कंडिशनान आसा बायलां थंय आमची जी लोकल आसा म्हणजे चडशीं बायलां ही ST कम्युनिटीची लोकल तालिगांवची बायलां भायल्यान बाजार हाडून विकता अशी कमी पूण आपले जे प्रोड्यूस आसा ते आपले हाडून विकता कोण नाल्ल विकता अशी बायलां आसा ती ज्या कंडिशनान थंय बसतात म्हणजे आतां पावसाचे तुमी वचून पळयत जाल्यार एक वटेच्यान उदक थंय तांच्या गटाराचें उदक सुद्दां तांच्या प्रोड्यूस जो विकता थंय मदीं येता अशें सुद्दां कंडिशन आसा मदीं तांकां एक कसो स्लॅब सो घालून वयर बसपाक थोड्यांक हें करून दिल्लें आसा पूण तरी आसतना तालिगांव मार्केटाची जी परिस्थिती आसा ही खूब वायट आसा आनी अशें मार्केट म्हाका दिसना आनी खंयच्याय मतदारसंघांतलें मेन मार्केट अशें कंडिशनान आसतलें बाकीच्या कडेन सगळ्याक म्हाका दिसता आपली प्रत्येक MLAन आपले मार्केट कॉम्प्लेक्स बरें करून घेतिल्लें आसा आनी हे बायलां जी मूळ निवासी आसा आतां थोडे वर्सां पयलीं तांकां इवन टॉयलेट वॉशरूम फेसिलिटी सुद्दां नाशिल्ली आतां तरी एटलिस्ट ती तरी दिल्या ती बाबडी पयलीं कोणाचे अशें भाटांनी वचून आपले स्वताक रिलीव करून घेतालीं आनी अशी परिस्थिती आशिल्ली आमी लोकल कितें मेळटा म्हणून आमी येता कितें ती बसता न्ही पळोवंक बरें दिसता न्ही आमकांय थिंगा वचोंक बाबा मातशें हाडपाक सगळेंच डेवलपमेंट जाल्लें आसा आनी मार्केटींत जावचो म्हणून आमकां दिसता अशें ती बसची आनी उमेदीन आमी येवपी पूण जागो जाय न्ही जागो जावचो बरें पडटलो पूण ज्या तरेन ही बायलां इतले वर्साच्यान बसता तांकां एवरी टायम नवो बाजार बांदून दिता लागून दिसता तांची बसता ती पळोवंक तांकां पोटाक लागून ती येतात कशी तरी बसून पूण आमी दिसता आमकां तें जाल्लें जाय तुमी म्हाका एक नवो मार्केट जावपाक जाय सगळेंच डेवलपमेंट जाल्लें पळय आसा तालिगांव प्लेग्रावंड ना बिल्डिंगां ऑल द सायड डेवलपमेंट इज देयर वाय नॉट मार्केट ऑल्सो शूड बी देयर वी ऑल्सो फील नायस न्हू आतां सगळ्याकूच डेवलपमेंट जाल्लें आसा तेज्याय तुमी ओपिनियन घेवंक जाय न्हू बाबा तें जावचें तें कांय बरें अशें बसचें तुमी एज अ कस्टमर म्हूण हांगासर येता पळय तेन्ना तुमकां कशें आडकळी येता आडको म्हणजे कंजेस्टेड जाता तो आनी दॅट फीश एंड वेजिटेबल इज ऑल मिक्स्ड अप लायक ते कंजेस्टेड आसता आनी दुसरीय शॉपां आसता थिंगा म्हाका दिसता असो व्हडलो जागो जाय ब्युरो रिपोर्ट हेरल्ड TV